देव बरो दिसत्यो तुमकां सुमेस्तांक जेजू थंयसर तापान न्हिदलेल्या पेद्रूच्या सासू मांयक बरी करता आणि दमसार धांवडायता पिडेस्तांक गुण करता जायतीं असर्यां अद्भुतां त्या लोकां मदें तो करता आणि सक्कड केल्यारी थंयसर जेजू तो नर मनीस नातल्या जाग्यार देवा लागीं उलोवंक बापा लागीं ताच्या बापा लागीं उलोवंक तो वेता विंगड वेता खंय सकड मनशा मुखार असर्यां करूंक आसलीं तवळ मात्र त्या लोकांच्या किटीमदें जेजू आसतालो पूण ताचे हर एक घडी तो बापाच्या हजारपणांत तो करसितालो पूण लोकांचो जमो थंयसर आयल्या वेळार आमकां तूं सोडून वचनाका म्हणून तांणी परतल्यार जेजू म्हणालो जायत्या शहरांक हांवें वचचें आनी ही बरी खबर हांवें परगट करूंक आसा खंयची बरी खबर जेजूचें सर्गीचें राज लागीं पावलां पथकाक तुमी पाठ करा वय आज जेजू क्रिस्त अद्भुतां कर्ण आमकां दाखयल्याचो उद्देश कितें जायतीं अद्भुतां हांगासर बरोवन दवरल्यान जायतीं अद्भुतां आजून जावन आसात हाचो उद्देश कितें पवित्र ग्रंथान पवित्र पुस्तकांत एकच सांगलां की जेजू देवाचो पूत म्हणून आमी सतमानिली जाय आनी सतमानून ताच्या नांवान आमी सस्नीक जिवीत जोडी जाय हीच बापाची खुशी जावन आसा हीच बापाची आलोचन जावन आसा केदाळा आमी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता तवळ आमचे भितर ताचो आत्मो म्हळ्यार सस्नीक जिवीत दिवचो तो पवित्र आत्मो आमचे भितर येता आनी तो आमकां उत्तेजन करता की बापा अब्बा बापा म्हणून आपोवंक तस जाल्यार संबंदांत आमकां तो थीर करता आनी कितें करता आनी तो आमकां उत्तेजन करता शुभ वार्ता परगट करूंक सर्गीचें राज लागीं पावलां आनी देवाच्या राजाक पाटी परतया पातकाक पातकी जिणी सांडा तुम्ही देवाच्या राजाक लागीं सरा जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरा असलें उत्तेजन थंयसर पवित्रत्व आमकां दिता तितलें मात्र न्ही आमी बापा थंय एकसूरपणांत आमी रावूंक अशें मनशाच्या संपर्कांत संवसाराच्या संपर्कांत वेगळें जिवीत आमचें जाता संवसाराच्या रिती नियमा प्रमाणे न्ही बगर जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत प्रारंभ जाता आनी सगळो संवसार आमचो द्वेश करता भाव भयणीनो खंडीत जावन ही देवाची उतरां जावन आसात ही जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसात आज आमकां आदर्श कोण आज आमकां आदर्श एकलो मात्र तो जेजू क्रिस्त जावन आसा वय जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार जावन आसा वय जेजू क्रिस्तान कितें सकड केलां तेंच करूंक आमकां आपणे दिलां वय जेजू क्रिस्तान अद्भुतां केलीं खरें पूण आमी अद्भुतां फाटल्यान धांवूंक जेजू क्रिस्तान आमकां आपणे दिवना बगर हें व्हडलें अद्भुत एका पातक्याक नितीवंतपण जोडचें हें व्हडलें अद्भुत बापाचें भुरगें जावचें व्हडलें अद्भुत आमी जोडूंक जेजू क्रिस्त आशेता पातकाक पाठ करून आमी सस्नीक जिवीत जोडिचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा बापाच्या संबंधाक आमी येचें म्हणून बापाची आशा जावन आसा ताची आलोचन जावन आसा भय आमकां बापाची आलोचन जायचें जाल्यार खंडीत आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा आनी तो पवित्र आत्मो बापाच्या संबंधांत ताची आलोचन आमकां खळीत करून दिता आमेन